स्पॉट प्रॉब्लम वर ते गेले ना ना आता स्पॉटाचे असा हूं आता चालतो आहे ऑलरेडी पावलिंग आहे गोदार पावले आय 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 मत मरे हवासा लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक दापट माडीतळप म्हणटा थंय आयज सकाळी फुडें 27 तारखेक 2 गोरवां एक्सिडेंट जालो तातूंत एक जाग्यारूच मेली जाल्यार दुसऱ्या गोरवाचे फाटले दोनूय पांय मोडले आनी आतां जवळ जवळ 9:30 जाल्यां ताजे नंतर ताजी विचारपूस जाली आनी लोलये पोळे पंचायतचे सरपंच निशांत प्रभुदेसाय हाणें बेगोबेगीन हालचाली करून एक गाडी हाडली आनी तांकां ताणें गोरवांचे ज्या कॅर घेतात त्या हातून धाडिल्ले आसात. खरें म्हणटा जाल्यार हांगा गोरवांची वेवस्था करपा खातीर कितें तरी पयशांची गरज करपाची गरज आसा. कारण लोली पंचायती कडेन किंवां फुल्ल गोंयच्या पंचायती कडेन तसो पयशे नात की बजेट गोरवांक लागून अशी बजेट. खरें म्हणटा जाल्यार गोवर्मेंटान कितें तरी बजेट दिवपाची आयज काल गरज आसा. कारण रातचे एक्सिडेंट जाले की त्यो गाडयो त्या गोरवां मारून वतात आनी सगळीं गोरवां रस्त्यार पडी उरतात, थोडीं मरतात जाल्यार थोडीं जखमी जाली उरतात. आयजूय बी खबर तशीच जाली की एक जाग्यार मेले आनी दुसऱ्याचे दोनी फाटली पांय मोडिल्ल्यान मोठो प्रॉब्लम जालो. त्या नंतर हे सगळें अरेंज करता म्हळ्यार खूब टायम गेलो आनीक ह्या गोरवांक आयज आमी गांवच्या सरपंचान येवन तांकां गाडयेचो बंदोबस्त करून धाडिल्ले आसा. आनी खरें हांची सगळ्यांची काळजी घेतलो म्हळ्यार गोवर्मेंटा कडेन तसो बँक बॅलंस ना आनी गोवर्मेंटाक हांगा कितें तरी वेवस्था करपाक जाय. कारण पंचायती कडेन पयशे नाशिल्ल्यान हांगा मोठो प्रॉब्लम जाता आनी गोवर्मेंटान खंय तरी बजेटी घालून प्रत्येक पंचायतीक गोरवांचे कॅर घेवपा खातीर किंवां गोरू रस्त्यार पडून तांकां प्रॉब्लम जाता ते सांबाळपा खातीर थोडी पयशांची मदत करची अशी गांवच्या लोकांची विनंती आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण. स्पॉट प्रॉब्लम वर ते गेले ना ना आता स्पॉटाचेर आसा हांव आतां चालतो आहे ऑलरेडी पावलिंग आहे गोदार पावले गॅरंटी कमी तेगेली बरोबर कशें रावपाचें.